क्लीं ह्रीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरण भव अवन वर्षर सौ ह्रीं क्लीं ओम नमो दुन्दुभ्याय च हनन्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ क्लीं ह्रीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं सौ ओम नमो दुष्प्रवेश प्रमुखाय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ क्लीं ह्रीं क्लीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं नमो दूताय च प्रहिताय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो निषङ्गिने तेषुतिमते च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्ते वेशायुधिने च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः सायुधाय च सुधन्वने च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्त्याय च वत्स्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्कार्त्याय च नीत्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्सूर्याय च सरस्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो नाद्याय च वैशन्ताय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः कोप्याय च वह्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं ओम नमो वर्ष्याय च वर्ष्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो मेघ्याय च विद्युत्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः ईन्द्रियाय च तप्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो वात्याय च रेश्म्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो वास्तुवाय च वास्तुपान्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः सोमाय च रुद्राय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः ताम्राय चारुणाय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः शृङ्गाय च पशुपतये च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः उग्राय च भीमाय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो अग्रे वधाय च दूरे वधाय च दूध डाल ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम थोड़ी दूध डाल दो विभूत डाल दो ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं ह्रीं क्लीं ओम नमो हन्त्रे च अनीयसे च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमो वृक्षेभ्यो अरिकेशेभ्यः ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्ताराय ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः शम्भवे च मयो भवे च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं सौ ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः शङ्कराय च मयस्कराय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः शिवाय च शिवतराय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमस्तीर्थ्याय च कूल्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः पार्याय च वार्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः प्रतरणाय चोत्तरणाय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम उनको दे दो ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः आचार्याय च लाज्याय च ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम श्रीं ह्रीं क्लीं सौ शरवण भव अवन वर्षा सौ ह्रीं क्लीं श्रीं ओम नमः शिष्ट्याय